Sacramenta Raulolia Mogacha Jesu Sacramenta Raulolia Mogacha Jesu Ulpai amchi karza tujas mogan bogum kami duka sasna sasna ulpai amchi karza tujat mogan bogum kami duka sasna sasna Muncha soiban Ailolia Devacha Buddha Muncha soiban Ailolia Devacha Buddha Bosoyangka tuja Jeuna meza Zaujak kami kori Devaci Bosoyangka tuja Jeuna meza Zaujak kami kori Devaci साक्रामेंतान रावलेल्या जेसू ज्या वेळार आमचे मुखार तूं आसाय तुजें हाजीरपण दिवंक तूं आयलाय साक्रामेंतान रावलेल्या जेसूक किरीत आमी ह्या वेळार उंड्याच्या रुपान आमचे मुखार पळयता हो जेसू साक्रामेंतान आसलेलो आमचे मुखार तो आसा पयले सुवातेर ताची पोरसां आमकां भेट करूंक जेजू आयला विनम्र काळजान सगले खालतीकायेन आमची तकली बागोवन किरीत भाशेन आमच्या दोनयाक आमच्या सोम्याक पोरणी पाठ आनी नमस्कार आमी करुया नमस्कार तुका करता
बापाच्या एकल्याच पुता सोर्गीच्या बोलीस प्रासा स्वर्गाता देवून आयलाय संवसारात माटो घालाय सगली नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता उत्सवी आमचे मुखार आसा ताका आमचे नमस्कार आमचो दिनवास फावो उत्सवी आमकां भेट करूंक आयलाय आमचे प्रश्न आमचे आटेविटे आमचे दुखी आयकूंक आनी समाधान करूंक तो आयला कितें व्हडलें भाग आमकां सोमी आमच्या सांगाता आसा सोमी म्हजे बरोबर आसा ताच्या सांगाता वीट सारूंक तो म्हाका आयकता ताच्या सांगाता उलोवंक संदी म्हाका तो दिता ताच्या सांगाता अदीक आनी अदीक म्हजे प्रश्न मांडून हाडूंक सयेक म्हाका तो दिता म्हजो सोवी म्हजो दोनी म्हजे सवे आसा म्हजे मुखार ह्या उंड्याच्या सोऱ्यान ह्या उंड्या रुपान तो हांगासर आसा संवसाराचो दोनी तो पयले सुवातेर आमी ताका पळोवया आमचे दोळे उगडून बसूया आनी आमच्या सोम्याक आमी नदर मारून पळोवया आमचो गवडी आमकां सगल्या विघ्नांतले तो सांबाळटा पातकी आमी कोड फुटलेली मनशां आमी समाजाक जाय तें बरेंपण करूंक जातलें करिनासतना रावलेली मनशां आमी समाजान फावो ती शांती हाडूंक वावरूंक जातले मनीस आमी करिनासतना रावली आमच्याच कुटुंबा मदें दुस्मानकायो चाडयो वायट वस्तू आमी शिंपडायल्यो सोमी आमचो गवडी आमकां तो चोरवा करता आमी ताच्यो शेडयो हे वेळार आमची एक भयण किरीत भाशेन ह्या सुरवातेच्या उतरांनी आमकां सोम्याक किरीत भाशेन ह्या वेळार हो वेळ सारूंक आदार दिते भोव मोगाला जेजू ह्या भोव पवित्र साक्रामेंताच्या रुपान तूं आमचे मदें हाजीर आसाय तुजो कृपेचो हात आमचेर सदांच आसा आमची सकाळ दनपार तुज्या आदारान आमी बरे भाशेन सारली आनी आतां हो सांजेचो वेळ तुज्या सांगाता सारूंक आमकां तुवें निर्मिले म्हूण आमी आतां हांगा
हाजीर जाल्या. भोव मोगाला जेजू, आमची आख्खी आसय डोंगरीची समुदाय आमी तुका उबारता. आमच्या समुदायाची जाणटी, तरणाटी आनी चड करून आमची भुरगीं आमी तुका उबारता. कांय कारणाक लागून आमची वांगडी येवंक पावूंक नात, तांचे पासत आमी मागता. आमचे समुदायाच्या भुरग्यांक तुज्या कृपेन आनी बरेपण बरे जेजू तांकां बरी बुद्दीन आनी जाणवायेन वाडय. सदांच बरी जिविताची चाल ती आपणावंक आनी आपले आवय बापायच्या उतरा खाल चलूंक तांकां शिकय जेजू. तशेंच ह्या समुदायाच्या आवय बापायनी आपल्या भुरग्यांक बरे रितीन आनी बरे मार्गा दर्शना खाला चलूंक तांकां आदार दी जेजू. ह्या भुरग्यांनी आपले शिकप बरे भाशेन शिकूंक आनी फुडले परिक्षान यशस्वी जावंक म्हूण तुजे लागीं मागतांव जेजू. आमचे तरणाट्यांचेर तुजी मोगाल दिश्ट घाल जेजू. तांकां बरे नोकरी फावो जावंक आदार दी जेजू. जायत्या तरणाटे आयज वायट रस्त्यार पावल्यात जेजू. तुजो आदार तांकां दी आनी परत बऱ्या मार्गार तांकां घाल जेजू. आमचे समुदायाच्या जाणट्या भाव भयणाचेर तूं नदर घाल जेजू. तांच्या पिडेक लागून ती आयज हॉस्पिटलांनी पावटी घालतात. तांची पिडा उणी कर जेजू आनी तुजो पेखेणेचो हात तांकां लाय आनी तांच्या पिडेन तूं तांच्या सांगाताक आसाय म्हूण तांकां ओळखून घेवंक आदार कर. आमच्या समुदायांत आसात ते दुस्मानकायेच्यो संपूंक तुजो आदार दी जेजू. आमचे आसय डोंगरी समुदायाची वांगडी एकामेकाच्या सांगाताक आनी मोगान एकामेकाच्या आदारान आनी एकवटान आमी वावरूंक आमकां तुजो आदार मागतांव जेजू. आमी एक समुदायाची भाव भयणां कशी नीज काळजान तुजो मोग करूंक आनी तुजे देखीन चलूंक आमकां आदार आनी बोल दी जेजू. ह्या वेळार किरीत भाशेन आमची भावना आमचे काळजाच्या आवडे आमचे भयणीन जेजू मुखार दवरल्यात. जेजूक आपले कोश्ट, आपल्या येतले जिवितान आडकोड्यो, आपल्या समुदायांत आसलेल्यो आडकोड्यो, आपल्या तरणाट्यां मदें आसलेल्यो आडकोड्यो
आपल्या कुटुंबान आसलेल्यो आडखळ्यो जेजू मुखार दवरल्यात ते तूं मानून घे सोमिया. आमी विनवती करता तुज्या पांयां तोडा. आमचे कश्ट, आमचे दूख, आमची कुशालकाय, आमकां मेळटा ते अणभव, आमकां मेळटा तें बरेंपण, आमकां मेळटा तेन्ना बरी जाप, आमकां दुसरो येवन मजत करता तेन्ना हें सगळें तुका आमी भेटयता. जायत्यो बऱ्यो वस्तू आमच्या जिवितांत घडटात. दिसा फांतोडू देलो आमकां तुवें जायतो अणभव दिलो. वेळ गेलो सकाळीं ते आतां सांजे पर्यंत तुवें आमकां राखली, आमकां सांबाळ्ळी सोम्या. जायत्या लोकांचो फोन आमकां आयलो, आमी भासाभास केली, आमी संदेश पाठयलो, आमी जायत्या जाणांक कुशालकायेन ग्रिटिंग्स केली. दिनवास तुका सोम्या. काय बरो गवडी तूं आमचो. आमकां चोरवाक वताय, म्हजो गवडी कांयच आमकां उणें ना. पांचवो चोरो मेळटा थंय आमकां तूं विसव दिताय. कित्याक आमचें समाधान करूंक तूं वावुरताय सोम्या. आमी भियेता तेन्ना, आमी वायटाक सांपडटा तेन्ना, आमी कुशाल आसा तेन्ना, दुसरो आमकां त्रासान उडयता तेन्ना तूंच म्हजो गवडी. सोमी म्हजो गवडी हें गायोन आमी गावया. सोमी म्हजो गवडी कांयच म्हाका उणें ना. सोमी म्हजो गवडी कांय म्हाका उणें ना. सगळीं म्हणया सोमी म्हजो गवडी कांय म्हाका उणें ना. सोमी म्हजो गवडी कांयच म्हाका उणें ना. पांचवो चोरो मेळटा तूं. सोमी म्हाका विसव दिता. प्रश्न तोडूका तूं. सोमी म्हाका पळता. पांचवो चोरो मेळटा तूं. सोमी म्हाका विसव दिता. प्रश्न तोडूका तूं. सोमी म्हाका पळता. सगळीं सोमी म्हजो गवडी कांयच म्हाका उणें ना. सोमी म्हजो गवडी कांयच म्हाका उणें ना. सगळीं म्हणया सोमी म्हजो गवडी कांयच म्हाका उणें ना. उणें ना. सोमी म्हजो गवडी कांयच म्हाका उणें ना.
म्हजो कोणी कांयच म्हाका उडयना सोमी म्हजो एवढ्यार आमचे दिनवास आमची आर्गां आमची तोंडां उगडुया आनी एक एक ओडीन वो एक एक लायनीन देवाक दिनवासूया. व्हडल्या ताड्यान आमी म्हणचें एक एकल्यान. सो मी आयच्या दिसा खातीर तुका दिनवासता आर्गां दिता कित्याक जायत्यो बऱ्यो वस्तू तुवें आमकां दिल्यो. समटायम्स वी कॉन्सन्ट्रेट only on the negatives, but you do so many positives for us. You are positive. You ward off all the negativity from our life. You give us a life full of zest, enthusiasm. You give us a life to be lived fully. तुका आर्गां सोम्या दिनवास ह्या देण्या खातीर तुझे दिनवास आठोवन आमी म्हणटा बापा तुका आर्गां दिता. बापा तुका आर्गां दिता तुझ्याच मोगान गायन करता. व्हडल्या ताड्यान आमी जेजूक दिनवासूया. दिनवासता वाटाणटा दिश्टी करता वायटो दिश्टी आमकां फावो केलो देखून तेच भाशेन तुका दिनवासता मोगळा जेजू करपाक आमकां फावो केले तुजे पांयशी येवन सांजचो वेळ थोडोच वेळ तुज्या सांगाचाक सारून मोगळा जेजू तुका आर्गां दिता दिनवासता सगले म्हजे बरेपणा खातीर तुजे बायलेचे पेकोणे खातीर आयज परतून ताका तुवें नवें जीव दिलो. आयज जायत्या जाणांनी मोगळा जेजू तुज्या पासत मागणी केली आनी आयज ती बरी आसा बरी सावळ बलाकी मोगळा जेजू तुवें फाव केली देखून मोगळा जेजू आर्गां दिता आनी दिनवासता. तेच भाशेन मोगळा जेजू आय प्रेज एंड थँक यू फॉर गिविंग मी दीस ग्रेस टू कम एट दीस मोमेंट एंड सिट एट युअर फीट लॉर्ड जीसस. It is so peaceful, Lord Jesus, to come and sit at your feet. All our worries and tensions, they move out of our body, Lord Jesus, from our minds and hearts, Lord Jesus. When you feel the real presence, Lord Jesus, when you feel very nice, Lord Jesus, when I come and sit at your feet, Lord Jesus. ये मंगला जेजू कृपा आमकां सदांकार दोन द्वारा शुक्राराक आमकां कृपा आनी बोल आमकां फाव कर म्हणून तुका आर्गां दिता दिनवासता मोगळा जेजू. आर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू. बापा तुका आर्गां दिता तुझ्याच मोगान गायन करता. Of your beloved and our beloved mother in our home. We had a grateful day, I thank you. Today also she is visiting our main home. Bless us all, dear Lord. बापा तुका आर्गां दिता तुझ्याच मोगान गायन करता.
सांगितलं सगळी सोयरीची सुविधा एकट्याय जायचं जेजू तुवें आमकां एक मनात एक पोटात भाजी केले जेजू तुका आमी आयदान अंत दिता जेजू Baba tuka arkadita tujas moga kayon kurta. आजच्या दिसा खातीर ह्या वेळा खातीर सांजेच्या वेळार आमी तुज्या फुड्यान हाजीर जाल्या 17 मिनटां गावलेल्या जेजू तूं आमचो कितलो मोग करताय तूं आमकां राखताय सांबाळटाय ते सगळे म्हजे जिविता खातीर आमी तुका वाचता आयचो दीस वेळ कोणी ती म्हाका राखून सांबाळ्ळी सगळ्या म्हज्या जिविता खातीर मेळ्या खातीर आमी तुका वाचता तुका दिन वाचता बाबा एक तुज्या भावना बापा करता ताचेर तुजो आशिर्वाद आमच्या सांगार बापा करता जाय तुका तुका आनंद दिवंक सोदता जायती जाणां तुज्या फुड्यान दिवंक सोदता बापा पूण जायते फाटीं मोगाचेर जेजू कांय अडचणीक लागून ताका येवन आमचो फावट जावना बापा ताचे पसरता तुका दिन वाचता आनी तुका दिता बापा मोगाचेर जेजू आयच्या दिसा धा पडकारांची तुवें धा पडकार तुज्या फुडें मागताले गाडी ताच्या पुता आमची काकूट कोट आनी त्याच वेळार तुका जेजू तुवें ताचेर पळोवन नाच केली आनी एकलोच तुका आदमाजी कायलो तो जावन आसलो सांबाळटा आनी तुवें म्हणलें जावळी जावन ते नितळ जावंक ना तो नो जाणून गेले असले तांच्या जिवितांत जायते फाटी पडटा बापा म्हणटा जेजू जायते फुडें तुवें कश्टांतले तूं आमकां राखताय सांबाळटाय पूण जायते फाटी तुका आजमानूक आमी विसरता म्हणटा जेजू हे सगळे आमच्या जिविता खातीर आमी तुका देव वाचता बापा थँक्यू जेजू Baba tuka arkadita tujas moga kayon kurta. Baba tuka arkadita tujas moga kayon kurta. तूं आमचे सगळे तरेकवार
तरेक भाशेनी आनी आपल्या उतरांतल्यान आमचे सगळे उलयता. देवाचें उतर पाजलेली तोरवार कशी. It cuts deep of all the evil that is there in our life. It helps us to regulate our life and guide it. देवाचें उतर आमच्या चुकलेले वाटेक उजवाड. देवाचें उतर दर दिसाक आमच्या पावलांक दिवटी. ह्या वेळार हें देवाचें उतर आतां आमी आयकुया. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. एका परमळे जेसू क्रिस्ताचे शुभ तोमा जेसू जेरुसल्याक वेता आसतना सामारिया आनी गालिलिया हांचे शिमेवेल्यान वाट चलतालो. एका गांवांत भितर सरचे वेळार कोड फुटलोले 10 जाण ताका वाटेर मेळ्ळे. ते पयस उबे रावले आनी व्हडल्यान उलो मारून तांणी म्हणलें, जेसू गुरुजी आमची काकलूत कर. ताणें तांकां पळोवन म्हणलें, वचात आनी याज्ञिकांक तुमचें आंग दाखयात. आनी थंय वेता आसतनाच ते नितळ जाले. तांतले एकल्यान आपूण नितळ जाला म्हूण देखोना फुडें देवाक व्हडल्यान वाखाणीत परतून आयलो आनी जेजूच्या पांयां पडून ताणें ताका आर्गां दिलीं. आनी तो सामारियेकार आसलो. जेजून ताचे कडेन उलोवन अशें म्हणलें, 10 जाण नितळ जाले न्हय, तर हेर 9 जाण खंय आसात? ह्या पोरक्या मनशा भायर परत येवन देवाची तोखणाय करतलो एकलोय दिश्टी पडलो ना. आनी ताणें ताका म्हणलें, उठ आनी वच, तुज्या भावार्थान तुका बरो केलो. जेसू क्रिस्ताचे शुभ तोमा आनी जेजूक पळोवया. तोच देव आमचे सगळे आमी कोड फुटलेली आसून पातकान रिवडलेली आसतना आमकां तो समाधान करता. आमकां तो नितळ करता. आमकां तो धुवन काडटा. देवाचें उतर आमी आयकलां. देवाच्या उतराक 2 दिसाक आमच्या जबाबाची गरज. जेसू आमचो बरो गवंडी जाल्यार ताका आमी किरीत भाशेन तो सांगता तें आयकूंक गरजेचें. ह्या बऱ्या गवंड्याचे आमी किरीत भाशेन आयकल्ल्या उतरांतल्यान आमचो गांवून जबाब दिवया. गिताचो D13 पेज नंबर 54. जेसू बऱ्या गवड्या. जेसू बऱ्या गवड्या. जेसू स्वादी बोल्या. सोगीता तूं देवलो सोडू म्हाका आयलो. सगळे म्हणया पोडे हांव ती शेळी तुका सुको
ताय बोर म्हाका ओय सोरूं सोड नाका तुका चुकोन गेली तुझे ताय बोर म्हाका ओय सोरूं जायते पावटी जेजू सभ्याम येता जेजू आपल्या उतरांतल्यान आमकां आंबडून हाडटा आपल्या उतरांतल्यान आमकां सोडयता तो जेजू आमकां पातकांतली मेकळी करता तो जेजू आमचो धीर जाता काय बरी शेडी हांव न्हंयेन न्हंये शेडयांक सोडून म्हजी खोबरेक जेजू येता म्हाका सांडिना म्हाका वेंगोयता काय बरो जेजू म्हाका म्हणटा यो म्हज्या सांगाता राव खरेंच हे जेजूक अणभवूंक ताच्या सांगाता रावंक हांवूच चुकलां काय 10 कोडकार आसले जुदेव आनी सामारियेकारांक पडो नासलें तरी ह्या 10 कोडकारां मदीं एक सामारियेकार आसलो परिस्थिती बिगडटा तेन्ना आमची गोत दुर्दैवी जाता तेन्ना दुस्मान कोण तो आमी पळयना पूण लाचार जावन देवाक सोदूंक आमी एकठांय जाता आमी सोम्या तुज्या सांगाता आयल्या तुजे सोदचें आयल्या सोम्या हाका लागून आमी दुसरो वेस म्हणुया जेजू स्वादीक मोगा सांडलो हांवें तुका कोडा वाट दोरली पिसाय ओड आदारली पाटी म्हाका पोय गाया म्हाका लिपोय नाडो पवित्र रोक्ता दवर सदांच काळजा पाटी म्हाका पोय गाया म्हाका लिपोय नाडो पवित्र रोक्ता दवर सदांच काळजा न्हंयेन न्हंय शेडयांक साडून जेजू म्हजी खोबरीक येता एक सामारियकार जेजूशी येता दीन वाजता उपकारी काळजान ताचे पांये पडटा आनी सोमी ताका प्रश्न विचारता
10 जाणांक हांवें नितोड केल्ले न्हय, हेर 9 खंय गेले? हेर 9 देवाक दिनवासूंक विसरले, हेर 9 अनुपकारी जाले काय? कितलो आमचो अनुपकारीपण देवा सोबे. देव आमकां सगळे तरेंतले सांबाळटा आसतना, देव आमचो परामोस करता आसतना, even when God protects us from the coming dangers, even when He keeps us under His wings, still we are ungrateful. विचार आमकां खरेंच जेसू बरो गवडी ह्या गवड्या सोबे आमी धांवून येता काय? वो आमकां दिला तितलेंच आमी करता जालें. देवा तुजें देवाक हांवें दिलेलें, आतां म्हाका दी, अशें आमचें म्हणणें काय? Forgive us, Lord, for the times that we have been ungrateful. Forgive us, Lord, for the time that we have been indifferent. Forgive us, Lord, for the times that we have been not careful in our life. Forgive us, Lord, for this ungrateful heart of ours. हेच मनान धरून आमी तिसरो वेस गायतल्यो. जेसू सो सुंदरा थोडो वेळ ओगी रावया. आमची मागणी देवा मुखार आतां दवरुया. आमची मागणी आमच्या फिरगोजे खातीर. जायतीं जाणां देवाक पयस करून आसात. आमची तरणाटीं मिसाक येनात. जायतीं आमची भुरगीं आवय बापूय बोबाड मारता देखून इगोजेन येतात. जायतीं आमी देवाक विसरल्यात. उमसार जावपाचें आमी सोडून दिलां. जायत्यांनी आमी मिसाचो ओर्थ कितें तो आमच्या जिवितान आमी पयसायला. देवा लागीं मागुया आमच्या भुरग्यां बाळां खातीर. जेजू लागीं मागुया आमच्या तरणाट्यां खातीर. तांकां तूं राग समया. तांकां आमी तुजे आधीन करता. तुजी
आदीन करून तुका उबारता हांव सोम्या. आमच्या गोरकारांक भोव करून आमच्या दादल्यांक राख आनी सांबाळ. आतां भायर गेल्या जायते जाण बेमर्यादेचे जिवीत जियेतात. जायते जाण आपल्याक जाय तशें सोरो पिवन गॅमलिंग करून दुसरे वायट पडून आपले जिवीत सारतात. आमच्या दादल्यांक तूं राख आनी सांबाळ. आमच्या बायलांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. घोवाक खबर नासतना जायत्यो वस्तू करतात. चोरून लिपोवन दुसऱ्यांच्यो चाडयो करतात. जायते फावटी आपलें जिवीत नरकान घालतात. आपल्या जिवितान बरेपण येवची सुवातेर सोम्या वायट ती आदारतात, वायट आपणायतात आनी वायटाक वेंग मारतात. तांचे खातीर मागता सोम्या. मागता आमच्या ह्या गांवांत एक तरी पाद्रीपणाचें किरीत भाशेन आपोवणें आमकां फावो जावं. जायते आमचे तरणाटे भुरगे आसात. कोणूय तरी पाद्री जावंक देवाचो उलो आपल्या कानार घेवंक तांकां शक्ती दी. मागता नवी जोडी काजारी जिविताक तयार जातात तांचे पासून. जायतीं जाणां ह्या दिसांनी तयारी करतात. लग्न जावंक फुडें सरल्यात. लग्नाचो ओर्त आनी समजूंक तांकां कृपा दी. लग्नीक जिवितान भितर सोदता आसतना हें लग्नीक जिवीत न्हय एक खेळ. ह्या लग्नीक जिवितान सगळे एकचार सहभागिरीपण एकामेकाक समजूंक एकामेकाचे मानून घेवंक एकामेकाचो हुस्को धरूंक तांकां कृपा दी. जायते आमचे काजारी जोडी डिवोर्स जावंक पावतात. तांचे मदें मतभेद आसा, विचार मेळनात, दोशी रावतात, सेपरेट जावंक सोदतात. तांकां तुजे मुखार उबारता आसूं. जायते जाणांनी मागूंक लायलां, तांचे पासत मागता. जायतीं आमची बाबा भयणां भुरगे ना, भुरग्याचें देणें तांकां फावो कर म्हूण मागता. भुरगे बाळांक आशेतात, तूं तांचो आशिरो जाव, तूं तांचो आसरो जाव सोम्या. ह्या भुरग्या बाळांचें कितें देणें तांकां फावो जाव. पाव सोम्या तांकां. जायते फावटी दुर्दैवेन तांच्या जिवितान फावो तें तांकां खुशालकाय ना, फुडें समजणी ना. काजारी जिविताची समजणी तांणी घेवंक तांकां कृपा दी सोम्या. आमचो कुरी सुबारू किरीत भाशेन ह्यो सगळे मागणी तुजे मुखार आमी दवरतना सोम्या तुवें शिकयलेले मागणी आमी सगळीं बरोबर म्हणटा. सगळीं बरोबर. आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी. नेमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस. आनी आमकां तांणी पडूं नाका, पूण वायटेंतली आमकां निवार. आमचे बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी. आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस. आनी आमकां तांणी पडूं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं.
आमचो दिसपटो गिराज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेला बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताडेन पडू दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. जेजूचो आशिर्वाद घेता आसतना आमी गायन करुया मोजो पाटलाव करूं. 15. मोजो पाटलाव करूं तुजी कुशी जाल्या तुजो कुरीस उबा सोले मोजे पाटल्या मोजो पाटलाव करूं तुजी कुशी जाल्या तुजो कुरीस उबा सोले मोजे पाटल्या आपणाच्या जिवाचो समोनीस मुकोरता आपलो जीव कोर्यांनी तो सासना कोगडायता आपणाच्या जिवाचो समोनीस मुकोरता आपलो जीव कोर्यांनी तो सासना कोगडायता मोजो पाटलाव करूं तुजी कुशी जाल्या तुजो कुरीस उबा सोले मोजे पाटल्या. देवाची वाखाणी ह्या वेळार आमी करुया. सुदय जावं देव, सदय जावं देव, सुदय जावं देवाचें भोव पवित्र नांव, सदय जावं देवाचें भोव पवित्र नांव, सुदय जावं जेजू नीज देव आनी नीज मनीस, सदय जावं जेजू नीज देव आनी नीज मनीस, सुदय जावं जेजूचें नांव, सदय जावं जेजूचें नांव, सुदय जावं जेजूचें भोव पवित्र काळीज, सदय जावं जेजूचें भोव पवित्र काळीज, सुदय जावं जेजूचें भोव मोडीक रोगोत, सदय जावं जेजूचें भोव मोडीक रोगोत, सुदय जावं जेजू भोव पवित्र आनी साक्रामेंतांत आल्तारा वेल्या, सदय जावं जेजू भोव पवित्र आनी साक्रामेंतांत आल्तारा वेल्या, सुदय जावं देव आत्मो सांत बुजवणदार, सदय जावं देव आत्मा सांत बुजवणार, सुदय जावं देवाची माय भोव भाग्यवंत आंकवार मारी, सदय जावं देवाची माय भोव भाग्यवंत आंकवार मारी, सुदय जावं मारीचो पवित्र आनी कोतावीन गोर सुंबो, सदय जावं मारेचो पवित्र आनी कोटावीण गोर सुबो, सुदय जावं मारीचे उनोदवोन कुडी आत्म्या सयत स्वर्गा व्हरोन, सदय जावं मारेचे उनोदवंत कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार व्हरोन, सुदय जावं मारीचे नांव ती आंकवार आनी माय, सदय जावं मारेचें नांव ती आंकवार आनी माय, सुदय जावं भाग्यवंत तुजे मारीचो भोव निर्मोळ पोती, सदय जावं भाग्यवंत तुजे मारेचो भोव निर्मूळ पोती, सुदय जावं देव ताच्या बोडव्या आनी भोगतांताय, सदय जावं जीवाच्या पोडव्या आनी भोगतांताय. Argan tuka Somia Argaduka Donia
पोसलोय तुझी चाकरी करच्या तुवें म्हाका विसलोय सासणाक सुखाक पावच्या दोरी म्हाका फावो न्हय सोम्या म्हाका फावो न्हय दोरी म्हाका फावो न्हय सोम्या म्हाका फावो न्हय आर्गा तुका सोमिया आर्गा तुका